गुड इवनिंग. आता आम्ही आमच्या जुन्या गावात वचपाक भायर सरल्या. वेर ऑन द वे. त्याच्या बरोबर आमची फॅमिली आसा आणि पळया जुनो गावात सद्याक कशा परिस्थिती आसा तो ताका लागून मुद्दाम तांकां दाखोवपाक लागून आमी ऑलमोस्ट पावल्ले आसा. आतां सद्या कुंबळीच्या वाड्यार म्हणून त्या स्टेशनार पावला. फुडल्या स्टेशनार आमी गाडी दवरून सकयल वयतले. फुडलो पार्ट. हॅलो, गुड इवनिंग. आम्ही आमच्या जुन्या गावात वचपाच्या पहिल्या स्पॉटार पावल्ले आसा. आमी पळयतात हांगाच्यान आमी जुन्या गांव वचपाक सुरवात जाता आणि खुबशे अशे भुरगे, खुबशे लोक अशे ह्या सायडीन वचपाक वयता. आवयस भरपूर लोक आहा मरे. हो दिसता पळय हो एंट्रन्स. गांवांत येवपाक लोक ह्या वाटेन येताले आनी ती रुमडाची न्हंय. थंय आमी आमचे गणपती बी त्या रुमडाच्या न्हंयक बुडयताले. मातशे सकयल ह्या सायडीन यो. ही अशी वाट आसली. ही सातेरी केबा देवस्थान. ही हांगा तळी आसली. ही पर्मनंट तळी. ही पळय हांगा ही आतां पॅक जाल्ली आसा. हांगा तळी आसली आनी हे तळयेचें उदक आमी चवथीक जेन्ना गौरीचें पाणी व्हरता म्हणटा पळय ते हांगाच्यान व्हरताले. तशेंच ही बांय पळय, देवाची बांय. ही देवाची बांय. ही पळय दिसता. ही देवाची बांय आसा. सो त्या बांयचें उदक आमी खावपाक व्हरताले. तांकां नळ बी तशी वेवस्था केन्ना नासली. आनी हे आमचें देवूळ आसलें सातेरी केळबाचें देवूळ. ताका चारय वटेन सिस्टमॅटीक असो हें आसा पळय भोंवपाक. आमी मातशें भितून या आतां कितें कितें आसलें तें पळोवया. पळय हांगाच्यान स्टार्ट. हे देवळाचो पयलो सोंपन आसलें आमचें. हांगाच्यान आमी सुरवात करता हो वसरो देवळाचो. हे हांगा आमी वसरे लाकडाचे खांब आसले आनी भुरगे हांगा खेळटाले सुरखाटी बारीक आसतना. हे आमचें देवूळ हिंदूशें देवूळ पूण सिस्टमॅटीक पळय तेजे अवशेश अजून आसा. हांगासले सगळे आमी मोल्ले कॉलनी शिफ्ट केला तरी आसतना तेजे अवशेश आहा पळय. हे आमचे हा चवथा रो देवाचो. हांगा देव आमी बसयताले पळय. सगळे मार्कींग बी सगळे सिस्टमॅटीक आसा दिसता न्ही पळय. हांगा देव सगळे देव बसताले आनी तेंची बऱ्यापैकी पुजा जातली. देवाच्या फाटल्यान पयल्ले आसा. हे आमचे देवूळ कितले बरें सिस्टमॅटीक. तेजे हे पळय चिरो बी कितलो व्हडलो आसा त्या टायमाचे चिरे. आतांचे तिसाचे आसताले तेन्नाचे कितले व्हडले चिरे. जाणटेल्यांनी आमचे बऱ्यापैकी देवूळ बांदलेले. तर फुडें या मातशें. हे बेताळाचें देवूळ. हांगा आमचो बेताळ देव आसतालो हांगा बसयल्लो. हे ताजे बसपाचें पळय दिसता. हांगा ताका बसयल्लो लाकडी आसा तो. अजून आमी मोल्ले करून शिफ्ट केला. हांगा बेताळ देव आसलो. फुडें वचोन मातशें पळोवया. हे देवूळ उंच आसलें तेन्ना. 2, 3, 4, 5 स्लॅब आसले. आतां ते पाणयात सबमर्ज जाल्या कारणान ते सगळे सकयल पावले. सकयल गेले आनी कळना ते स्लॅब. एक्चुली ताका 4-5 स्लॅब आसले. देवूळ सामकें उंच आसलें आनी व्हडली केळबायची जी मुर्ती आसली पळय ती हांगा आसली. हे आमचे केळबायचें देवूळ. आमचे ते बी पळोवया आनी मागीर अशें हांगाच्यान हो गांव. दोनूय सायडीन एक्झॅक्टली मदीं रोड आनी दोनूय सायडीन घरां आसतालीं. सिस्टमॅटीक जाणट्यांनी आमच्या गांवाची रचना केल्ली. असो वचोन असो जो रोड आहा पळय असो वचोन क्रॉस करून ते राणे वाडा करून डायरेक्ट असो भायर. म्हणजे सिस्टमॅटीक कॉलनी टायपच आसली ती. हे देवूळ आसलें ते सातेरचे. हांगा तेन्ना देव रावताले रातचे वस्ती. आतां जशें आसता पळय हे देवूळ आहा ते सातेरचे आसा आनी पयला आसताले दिसता तुमकां. अजून पर्यंत ही रचना तशी आसा. हांगा देव बसताले सातेरी. 3 देवळां पयली आमी न्हू. बेताची 4 देवळां पयली. तो आमी एक उरला ते आनी एक देवूळ पळोवया मारुतीचें आहा तें आसलें तें. तर सद्या ही सगळी रचना. ही आमची इस्कॉल. हांगा हांव स्पेशली 3री आनी 4थी शिकला. हे प्रायमरी स्कूल हे एक आनी तें एक. सो आमी तेन्ना गार्डन बी केल्ले. फातर बी लायले ते अजून तशें पळय. तेन्ना आमी गार्डन करताले. हे पळय हे रावंड सी हियर. हे पळय हे रावंड कोणान मदीं कितें तरी झाडां बिडां लायताले ते अजून तशें आसा. ही बॉर्डर हांगा झाडां आसतले. ती बॉर्डर आनी मच्छान अशी वाट आसताली अशी. हांगा थोडे लोक रावताले ह्या सायडीन. हाका तेमार म्हणटाले आमी. कितें तेमार. सो वन मोर थिंग. हांगा पळय हांगा ह्यो जागो आसा पळय तूं आतां उबे आहा ते. हांगा होळी घालताले कळ्ळें. होळी हाडी घालताले हांगा मदीं होळी घालताले. हांगा हो जागो होळयेचो. आनी हें आसा पळय हे पॅड आसा ते पिंपळाचे व्हडलो पिंपळ आसता. पण तरी आसतना
आमचे लोक सिस्टमॅटीक व्हडली लांब होळी साधारण 50 फूट अशी होळी घालताले. हे आसा मारुतीचे देवूळ. ओके, ताका वयर स्लॅब आसलेलो आनी हे मारुती सारखे तोंडा मुखार सातेरी केळबाच्या तोंडा मुखार देवूळ आसा ते मारुतीचे. आनी सेम रचना आतां आमी खंय केल्या मल्ल्या कल्याणाचो सेम स्ट्रक्चर उबो केला आनी तसो आसा. ही एक एंट्रन्स येवपाक गांवांत आनी ती एक एंट्रन्स, दोन एंट्रन्स आसल्यो. हे दिसता पळय तोंडा मुखार हे कितें आहा मळ. ते कोणाचे मळ? देवाचे मळ. हांगा शेत भात करून लोक अर्धे भात देवाक दिताले आनी अर्धे आपणाक दवरताले. अशें ही स्पेशल तेन्ना लोकांक दिवपाक अशी रचना आसली. आनी वन मोर थिंग, हांगा यो ही तुळस पळय, ही तुळस देवाची अजून तशी आसा, कितें बदल जावंक ना पळय. आनी हांगासून देवपाक एक हें आसलो. हांगा 2 बेलाची झाडां आसली, हांगा एक आनी थंय एक, 2-3 बेलाची झाडां आसली. ओके, ती आतां समज जाल्या कारणान कांय दिसना. ही जी दिसता फुडें तें कितें प्रायमरी स्कूल, पयली आनी दुसरी हांव हांगा शिकला, तो अजून याद आसा म्हाका. आनी हो आमचो टोटली स्ट्रक्चर. आतां थोड्याच वेळान आमी गांवांत भितून या. ओके, तो पर्यंत मातसो रेस्ट घेवया. पळयता तुमी ही आमची देवाची बांय दिसली, बरी रुंद आसली तेन्ना. बट कितें जालां आतां सगळें भरल्या कारणान ती पॅक जाल्या चिखल भरून. ह्याच पाणी आमी ह्याच बांयचें पाणी आमी खाताले तेन्ना नळ बी तशी वेवस्था हांगा नासली. ओके, ही बांय आनी ती फाटली तळी ती सामकी पुरलेली आसा. आनी हे दोनांयचें उदक आमच्या गांवा खातीर. हे जेन्ना मे म्हयनो पावतालो पळय, एप्रील आनी मे, तेन्ना उदक सुकतालें. मागीर आमी बागांतली बांय म्हणून सकयली आसा त्या बांयचें उदक खाताले. हांगासून दिसचें ना, मागीर फुडें पळयतले. सो दीस इज द थिंग. हे आमचे दायज आसले जुन्या गांवचे. ओके, हे दिसता पळय तुका तोंडा मुखार, हे दाखय सगळें पळय. हे आमचे घर, जुने घर, जुन्या गांवांतले घर. जवळ जवळ 40 वर्सां जाली आमी हांगाच्यान शिफ्ट जाल्या. ही तुळस हालींच म्हटल्यार 4-5 वर्सांक देंवल्या, नाल्यार फुल्ल अशी उबी आसली. आमी खूब वर्सां येवन पळयताले पूण अजून तिचो माग आसा. सो हे आमचे अचिवमेंट कशें, म्हणजे अजून आमी आमचें घर वळखोंक शकता. हेज्यान फुडें सुद्दां आनीक 2-20 वर्सां आसूंक शकता ते. सो आतां तुका बी कळ्ळें आसतलें न्हू, हेंच्यांनी अर्जुनान पळयलो आसतलो, प्रत्येकान सगळ्यांनी पळयलो आसतलें की आमची तुळस हांगा आसा आनी आमचें घर आमी आयडेंटिफाय करूंक शकता. बरोबर? येस. सो दिसता पळय तोंडा मुखार तुमकां आमी कोर म्हणटाले. आनी कोरीचे 2 आसा पळय, ती एक आनी ही एक, अशे 2 कोरी आसा. आनी कोरीचे ब्लास्टिंग करून ते फातर काडून ते डॅम बांदपाक, अंजुनी डॅम बांदपाक यूज केला. आनी तशेंच बारीक जे फातर तेजी खडी करून, म्हणजे टोटली सगळे डॅम जे बांदला ते सगळे फातर आनी खडी आमच्या हांगाच्या गांवांतल्यान यूज केला. आनी हे दिसता फुडली एक बांय आसा ती अंजुने आमची बागांतली बांय म्हणटा तेका. जेन्ना मे आनी एप्रिलाक पाणी कमी जातलें तेन्ना ती लोक हांगा यूज करताले उदक. सो डॅमाचें उदक आतां ऑलमोस्ट भरलेलें आसा. तुमी पळयता बागांतले बांय कडेन पावल्ले आसा. सो आनी जून जुलय म्हणल्या उपरांत डॅम फुल्ल जातले, मागीर कोणाकच हांगसर येवपाक मेळचें ना. सद्या प्रेजेंटली सगळे ट्युरिस्ट आनी लोक येवन पळोवपाक एक आकर्शणाचो बिंदू जाल्लो आहा, ते येवन पळयता. थँक्यू. फुल्ली एन्जॉय करून आमी आतां जवळ जवळ 6:30 जाल्ले आसा, परतीचे वाटेर आसा. भुरग्यांनी जाय तशें फोटोग्राफी, जाय तशी हिस्ट्री, जोग्राफी म्हटल्यार सगळी आमच्या गांवाची शिकल्या. आनी आतां रात जाल्ल्या कारणान अजून थोडो टायम आसा. आमकां इच्छा आसली रावपाची, बट रात जाल्ल्या कारणान आमी परतीचे वाटेर सुरवात जाल्या वचपाक. सो आतां आमी डायरेक्ट टॉपाचेर पावल्या उपरांत मेळया. थँक्यू. बाय.